जेजू क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, थोड्या दिसां आदीं एक मोठो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. स्पोर्ट्स चॅलेंज 100 जणांक वेंचून काडिल्लें आनी खेळा क्षेत्रांत विविध पंथावनां तांकां दिल्लीं. जिखलेल्याक इनाम $2,30,000 तशें म्हणचे म्हळ्यार 2 करोड. आनी तांकां दिल्ल्या पंथावनां पैकी एक पंथावन अशें हात वयर रोलाक धरून कोणाक कितलो चड वेळ धरून रावूंक जाता. बहुशा ते 55 कश्टांचे आमी अशें काही म्हणजे एक रोल आसा जाल्यार अशें हात धरल्यार चड म्हळ्यार एक 30 मिनटां साद्यांक. स्पोर्ट्स एक्टिविटीजांनी आशिल्ल्यांक काही 1 या 1.5 मिनीट तांकां थंयसर उबें रावंक जायत. पूण कोण पळय भोव चड वेळ रावता ताका 2 करोड इनाम. आनी मुंदारून तो व्हिडिओ म्हणटा 1 या 2 मिनटां अशें धरचेंच भोव कश्टांचें. पूण जेजू काडलो कुर्सार. ताचे हात कुर्साक किळयलेले आशिल्ले आनी हर एक फावटी ताणें उस्वास घेजय जाल्यार हातांचेर बॉल करून तितकेशे वयर येवचेच प्रयत्न करी जय, नाजाल्यार उस्वास घेवंकूच जायना. आनी मार्कूच्या वांजेलांत आमकां सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू चड उणें सकाळींच्या 9 वरांतावन सांजेर 3 वरां पर्यंत अशें 6 घंटे कुर्साचेर कश्टालो, काडलो. उस्वास घेवंक ताका भोव चड कश्ट मारले. पूण ताणें तें सगळें सोंसलें आनी आमचे खातीर कुर्सार तो मरण पावलो. टुडे इज गुड फ्रायडे. आमी कित्या खातीर गुड फ्रायडे म्हणटा? ओल्ड इंग्लिशांत आमी इल्लेशें चिंतन आटयलें जाल्यार गुड फ्रायडे म्हळ्यार थंयसर उल्लेख कर सांगला इट इज अ होली फ्रायडे. हो एक भाग्यवंत शुक्रार. भाग्यवंत शुक्रार संतोशाचो बरो शुक्रार, कित्याक साल्वांसांव हाडसो शुक्रार. राष्ट्रांत हाका पॅशन फ्रायडे म्हणटा जाल्यार रोमाकार हाका सेक्रेड फ्रायडे म्हणटात. पवित्र आसूं दी, भाग्यवंत आसूं दी, पाशांवाचो शुक्रार आसूं दी, संदेश एकच, आमकां जेजूच्या कुर्सांतय जिवीत मेळ्ळां. देखून हो बरो शुक्रार गुड फ्रायडे. कोणेक एका विद्यार्थीन गुड फ्रायडे म्हणल्याचें व्याख्यान कितें आसा, या अर्थ कितें आसा म्हणून गुगल सर्च करता आसतना ताका अशी जबाब मेळ्ळी, सी लाफ. मोग म्हळ्यार कितें समजता तें पळोवचें प्रयत्न कर आनी त्या दाडा तुका बरो शुक्रार, निमाणो शुक्रार हाचो अर्थ कळटलो. आनी निजायकी हो शुक्रार मोगाचो शुक्रार. कावणे थावन कुर्सा पर्यंत ताणें आमचो मोग केलो, आपणाचोच जीव दिलो. देखून हो शुक्रार मोगाचो शुक्रार. मोगाच्या बांदांत आमकां वेंगून दवरचो तो शुक्रार. प्रोटेस्टंटांचो एक महान देवशास्त्री विद्वांस कार्ल बार्थ म्हणून आसा. शिकागोंत युनिवर्सिटींत शिकयता आसतना युनिवर्सिटीच्या एका विद्यार्थीन ताका एक सवाल केले, तूं जायतें शिकलाय आनी तुज्या शिकपांत तुका नाटवल्लें या तुवें सोदून काडिल्लें सत कितें? आनी त्या सवालाक जाप दिवन तो म्हणूंक लागलो, हांवें शिकिल्लें एकच सत, देव आमचो मोग करता आनी देव आमचो मोग करता म्हणून बायबलांत आमकां सांगून दिलेलें आसा. आनी ताच्या मोगाचो
एक गुर्त आसा जाल्यार ताणें उमकाळलो पवित्र कुरीस आनी त्या पवित्र कुर्सा वरवीं म्हजी आनी तुजी सडवण जाल्या देखून एक मात्र सत आसा जाल्यार देव आमचो मोग करता आनी आज ह्या निमाण्या शुक्रारा जर तर आमच्या काळजांत आमी घेवच्याक एक संदेश आसा जाल्यार तो तितलोच देव क्रिस्ततय आमचो मोग करता कुर्सा विशयांत आज आमी नियाळ करना आसा स्टँडर्ड ऑपरेशन्स कुर्सांच्या विशयांत कितें आसली बहुशा ताचेर एक मोठवी नदर बरी केन्नाय एका अपराध्याक कैद्याक कुर्सार मारूंक आसा जाल्यार पयल्या सुवातेर ताचें सगळें आंग वस्तूर काडटले ताका नागडो करतले नागडो केल्या उपरांत इतली नालिसाय भोगता आसतना ताका जरबदांचे मार पडटले रोमी चक्रवर्तीच्या नियमा प्रकार 30 आनी 9 मार मारयेत बहुशा जेजूक तितले मात्र मेळ्ळे की ताच्या की सड मेळ्ळे की कित्याक म्हळ्यार रोमाचे सजेर हारामी आसले आनी सड उणें पवित्र पुस्तकां आमी सांगाता घालता आसतना आमकां कळी जाता की ताका खांब्याक बांदून जरबदांनी मारलो तें खरें आनी सड उणें त्या खांब्या लागीं ताका 6 घंटे बांदून घालेले आनी थंयसर 6 घंटे बांदून घालेले जाल्यार लेखा प्रकार 40 एक उणो जरबदांचे मार पडले जाल्यार ताका कितल्यो कोटोमुटी पडल्यो ताका कितली सिंपिदांनी उडयली कितले फातर उडयले तें आमी नेनाव पूण 6 घंटे भर ताका कांयच खावंक दिनासतना पियोंक दिनासतना जरबदांच्या मारा संगी मानसीक रितीन कितली खेळकुळां केली आनी तसो स्पिरीट नास जावच्याक लजेसो मुजो जावच्याक कितें पुरा त्या सोजेरांनी केलें तें आमी नेनाव आनी सांगत आस कांट्याचो मुकुट प्रोटोकॉला प्रकार कांट्याचो मुकुट दिवंक ना पूण जेजूक कांट्याचो मुकुट दिल्लो ताणें म्हणलें हांव निजायकी राय जुदेवांचो राय ताका तामाशे करूंक जाय आशिल्ले हातांत ताका एक चिवो दिलोलो व्हडले व्हडले कांटे आशिल्लो तो विणून कांट्याचो मुकुट केल्लो आनी तूं राय नेंगी ताच्या माथ्यार तो कांट्याचो मुकुट धरलो आनी तामाशे करून ताच्या हातांत आशिल्लो चिवो कितें आसा तातूंत बळादीक रितीन ताका तकलेक मारनस आशिल्ले पांयाक एक ल्हानसो कांटो तोपलो जाल्यार तो काडटा पर्यंत आनी तो गायी गूण जाता पर्यंत आमचे हाल हवाल कितले वरते आनी जर तर जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट दवरन ताका आनी मारता आसतना खंयच्या रितीची दूख भोगली तें आमच्यान विवरूंक जायना पूण हें सगळें मनशाकुळाच्या साल्वासावा खातीर जेजू बगूनच आसा कस सगळे आपणाचे करून घेतात प्रोटोकॉला प्रकार एक उबो घांस आसा आडवो घांस आसा आनी उबो घांस पयलोसूर रोयलेलो दवरतलो जाल्यार दोनी हात अशें निट्ट करून ताका घट्ट बांदून तो कुडको कुर्साचो तांणी वोवंक आशिल्लो आनी साडुणें ना गुडोस जेजू कांय एक ल्हानसो एक तीर कांय ताच्या पेंगटाक घाललो कोणना जेरुजालेम शहराच्या राज रस्त्यांनी खेळकुळां करूनच जेजूक तांणी गोलगोथा पर्यंत व्हरून गेले अजून ती कुर्साची वाट आमी समकत आसतना राना मोल्यांतल्यान आमी वसनाव आदी मागात हांव आसलें तें शहर त्या शहराच्या त्या परण्या रस्त्यांनीच आज आमी समकत हांव आनी त्याच रस्त्यार जेजूक नागडोस म्हणलेले बरी त्या कुर्साच्या वाटेर ते व्हरून गेल्ले आनी थंयसर परत आमकां सांगता ताका कुर्सायता आसतना तांणी किडे घेतले सडुणे 6 इंचां लांबा येतावन आनी 1-2 इंचां 8 इंचां जावयेत तितले लांबायेचे किडे दाव्या हाताक आनी उजव्या हाताक
आणि पायाच्या वयर पाय दवरणं आणि 1 किलो त्या हाळाच्या मोदल्यान घट्ट तांणी मारता आसतना जेजूचे आक्रंदन, जेजूचे कश्ट, जेजून भोगलेले ते वळवळे कितले म्हणले, भुशा आमकां कितल्यो कुर्साच्यो वाटो केल्या रे, या कितले नियाळ केल्या रे, ते आमच्यान आटापूंक जायना. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज म्हजे लागीं आनी तुमचे लागीं खंयच्या खंयच्या रितीचे कुरीस आसात. आमी रोमाक गेल्या जाल्यार तुमचे पैकी जायतीं रोमाक गेलेलीं आसात. या अंदूच्या वर्साय रोमाक पुणशेतांची भेट करतलीं आसात. सान पेद्रूच्या बाजिलिकाक आमी गेल्या जाल्यार एका कुशींत हांव सुरू करणं आनी एक कुशी पर्यंत जायत्यो आल्तारी आसात. आनी हर एका आल्ताराचेर एक भोवसोबीत कुरीस आसा, पितुळेचो कुरीस. आनी बेर्निनी म्हणल्यार एका व्हडल्या कलाकारान तयार केलेले ते कुरीस पळयत आसतना निजायकी धोदोसकाय भोगता कितले सोबीत कुरीस. जेजूक कुर्सायलो कुरीस दरग रुकाडासो आनी थंयसर ताका किळ्यांनी मारन कुर्सायलो जाल्यार त्या सान पेद्रूच्या बाजिलिकांत आसचे कुरीस निजायकी पळोवंक स्वादीक, निजायकी पळोवन संतोश जाता. तितलें पयस कितें हांवेचें. आमच्या लागीं एक पिड्डूक आसा जाल्यार, एक सरपळी आसा जाल्यार, त्या गळ्यांत एक चेन आसा जाल्यार, या खंयसर बोल्सांत कुर्साचो गुर्तू दवरता जाल्यार कितले कितले सोबीत कुरीस आमच्या लागीं आसात. स्टीलाचे, सिल्वर, भांगाराचे, डायमंडाची मोतयां बसयलेले तसले हर एक कुरीस सोबीत आनी स्वादीक. ह्या सगळ्या कुर्सांक जावं दी बाजिलिका, ह्या आल्तारार आराधना दवरचे मॉन्स्टन्स आसता. भांगराळो रंग, थोडे फावटी मॉन्स्टन भांगाराचेंत, डायमंड तिगां बसयलेली आमच्या गोमट्यांत, आमच्या बोल्सांत, आमच्या घरांत आसचे हर एक कुरीस इतले सोबीत. आनी एका कुशीन जेजूक कालवारीर उखोवन दवरलो कुरीस, दरग कुरीस. जर जेजूचो कुरीस दरग वय जाल्यार आमी आमच्या गळ्यांत या इगर्जांनी सोबीत सोबीत कुरीस दवरचे निजायकी वाजबी. हांव चिंता कंडी जावन वाजबी, कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या कुर्साचे मोल कितें म्हणलें आमी जोगत्या तरान समजत हांव जाल्यार निजायकी कुरीस मोलादीकच जाय जाय. देखून त्या विशांत कुरीस भांगाराचो जावं दी, कुरीस पितुळेचो जावं दी, ते फरक पडना. पूण त्या कुर्साचो स्पिरीट कितें आसा तें आमचो करून घेतलो जाल्यार ती पिड्डूक, ती सरपळी, ती चेन आमच्या गोळ्यांत घालता आसतना ताचो एक स्वादीक उमो घेवन त्या कुर्सायलेल्या जेजूचो उडास काडलो जाल्यार निजायकी तो कुरीस अर्थभरीत. भावानो भयणीनो, आज उजव्या तावन, दाव्या तावन, त्या कुशीतावन, ह्या कुशीतावन आनी मदल्यान आमी सगळीं हांगासर दवरलेल्या ह्या चारित्रीक, आमच्या फिरगेजेच्या चारित्रीक कुर्सा लागीं आमी येतले. आनी ह्या कुर्साच्या सुत्रांत रावन ह्या कुर्साक आमी नामान करतले. जावं पुरो थोडी आमी दिंबेर पडटले, जावं पुरो थोड्यांची तकली त्या कुर्साक आपटातली, जावं पुरो थोडे आमी हात घेवन उमो घेतले. हे आमचे वोंटच वचून ह्या बागी कुर्साक वचून लागतले. आज आमचे वोंट या आमचे हात या कुर्साक लागल्यार पावनात. पूण ह्या कुर्साक आमचे वोट या हात या आमची दिमी मोडटा आसतना आमचे सर्वस्व कितें आसा ह्या कुर्सा लागीं दवरच्याक आमकां आपोवणें मेळटा. देखून सांकेतीक रितीन आमी येता जाल्यार आमसोर करची गरज ना. ह्या आमसोरान आज आदी केलेल्या बरी 25 कुरीस दवरन 2 मिनटांनी आमी कुर्साचे नामान आखेर करची गरज ना. आज आमी वेळ करसूंक जाय. आज आमी वेळ करसूंक जाय.